हॅलो. सगळ्यांक नमस्कार. हांव श्रीनिधी भट, 2019 VKSSF scholar, currently fourth year IT engineering करता आसा गोवांत. 2019नांत हांव अशी एक क्रावडांत एक मेंबर शी जावन बशिल्लो तुमगेले वटी, तुमगेले वरीची. कसं एक नमने मनांत एक एक्सायटमेंट, एक अँक्शसनेस, एक भंयशी पुरे. कसले इतले इतले जाणां पळोवन, इतले जाणां हें करून, एक्सपेक्टेशनांत एक वैर्य वेतवाय म्हणजे एक मना आसता. जाल्यार 4 years down the line, on the passing out batch currently, I can 110% be sure की WKC is the right, most best decision I ever made in my life. आणि टॉकिंग अबाउट the camps, मस्त बरं तुमी आतां नागराज खारवेल व्हिडिओ पळयला क्षमता ಬಗ್ಗೆ. तुमी कॅम्पा येताना एक डायरेक्ट कनेक्ट जातात. खंय आमची गेल मेळ्ळी म्हूण जाल्यार ट्रेनार जावं, बसार जावं, एक भाश एक मिगेल आमची गेल म्हणटा, एक ऑटोमॅटीक एक कनेक्शन आसता तांगेल्या मध्यान. जस्ट इमॅजीन, ते कनेक्शन घेवन आमी तांचे बघ एज्युकेशन आसा, तांचे जॉब मेकिंग स्किल्स जे आमी डेवलप केले म्हूण जाल्यार एक कितलो व्हड एक सोसायटी आमी एक जस्ट because of आमगेले भाशा निमित्त निर्माण करत. ताजी एक वर्ल्ड कोंकणी सेंटर एक बेस्ट एग्जाम्पल. आनी आमी एड्रेस करता न्ही, गुरू माम म्हणटात, सहा नक्का म्हणटात, ते एक ऑटोमॅटीक, गिरी माम म्हणटात, ऑटोमॅटीक एक फॅमिली, एक बॉन्ड जाता. एक पराया म्हूण जायना, भायली म्हूण जायना, आमगेले जन म्हूण जाता. That is the beauty of World Konkani Centre. मिगेल personally हांव हांगा येवन स्पीच दिवं येता, इतले जाणां मदीं उलोवं येता, कसले पळयन अशी उलोवं येता मनशाक. डब्ल्यू के सी म्हाका एक मस्त फाटी बल जावन राबिल्लें आसा, स्ट्रेंथ जावन राबिल्लें आसा. Not just that, even in my professional life, कॉलेजांत आसो, स्कुलांत आसो, एक पर्सनल एक आतां सपोज एक एक्टिविटी घे, लिडरशीप स्किल्स. मस्त कंपनीज निमगी ताजी लिडरशीप स्किल्स आसता तुका. हांव लिडरशीप स्किल्स स्किल्स शिकची कशी? शिकयत कोण लिडरशीप स्किल्स? पीपीटी घेवन शिको जाता? तशें जाल्यार स्किल्स शिकोवच्याक via games, simple games, ice breaking games, ताका वर्ल्ड कोंकणी सेंटर तुमकां शिकयता. That is the beauty of it. That is the beauty of the entire program that you are here for, and I wish you the best of luck for your future. I'm very, very privileged to be here. I would end by saying that एक एंटायटलमेंट न्ही, this is a privilege that I would like to call it. फाल्यां आमी येवन समाजा खातीर कसलें कोरका, आमगेले खातीर कसलें कोरका, आमकां दिल्लें आमी वापस दिवका समाजाक म्हणजे it is much more important than what you are taking back. हें येतलें म्हूण हांव म्हगेलें उतर सोंपयता. Thank you so much.